सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक बरो दीस सांगून येता. म्हजें नांव विल्सन कार्दोजो. आज तुमी पळयलां आसतलें गव्हर्मेंटान एक स्कीम हाडल्या म्हजें घर म्हणून. म्हजें घर हें कोणाक लागून हाडलां? आमच्या गोंयकारांक लागून वो भायल्यांक लागून. तुमी पळयलां आसतलें म्हजें घर म्हणून हें फॉर्मां घेवन भोंवतात. हांव ह्या मिनिस्टरांक ते मिनिस्टर हें म्हजें घर म्हणून सपोर्ट करतात आनी आवटसायडरांक तें घर रेग्युलरायज करूंक सोदता. तांकां सांगता हे तांची घरां काडाय आनी तुमच्या प्रॉपर्टी नोंदून घाल्यात. हे सगळे मिनिस्टर हे म्हज्या घराक सपोर्ट करतात. तांकां सांगूंक सोदता तांची घरां तुमच्या प्रॉपर्टी नोंदून बांदयात आनी तुमकां जाय तशें तांकां हावज नंबर, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर बील सगळें दियात. आमकां प्रॉब्लम ना, गोंयकारांक प्रॉब्लम ना. पूण आमच्या कुमदाद लँडान, आमच्या गव्हर्मेंट लँडान हें दिनाका. कित्याक हे कुमदाद लँड हें गव्हर्मेंट लँड हें नीज गोंयकारांचें. आनी कुमदाद लँड बॉडी आसा तांकांय सांगता हे भायले येवन कुमदाद लँडाचेर घरां बांदल्यां तीं तांकां रेग्युलरायज करूंक दिनाकात. आमचे नीज गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज करात. पूण हे आवटसायडर हे भायले येवन सेटल जाल्यात आनी इलिगल लायट उदक घेवन आसात तांची घरां रेग्युलरायज करूंक दिनाकात. देव बरें करूं.